Welcome to Goa 365 English News Bulletin. I'm Prajwal Desai and these are the headlines. Village bodies decided to go for voluntary restrictions as control becomes difficult. Cases rise and authorities on the ground either non-existent or still scrambling to cope. The government week of restrictions started today amidst appeals from people to observe the protocols and major thrust on improving infrastructure and sort out pressing issues. Goa was lashed by unseasonal rain accompanied by thunder and lightning at a few places over the state. It could rain today and tomorrow too. Now the news in detail. Many places in the state have decided to voluntarily close down their villages, put restrictions on the shop timings and generally try and break their own virus chains as death soars and infections rise despite allegations of testing centers being closed over weekend and figures not being reported. Here are the details. The BJP State Unit President Sadanand Tanawade and the MAPSA MLA have appealed to the people to cooperate and not unnecessarily move around. MAPSA MLA Joshua D'Souza says that there is a need to lock down areas so as to control the spread. असा की पॉझिटिव्ह केसीस वाडटात आनी पॉझिटिव्ह वाडटा त्या बरोबर डेथ सुद्दां हे चड जावपाक लागले कारण गोंय हें आमच्या तशें धाकटें आनी ह्या गोंया भितर इतलें जावप हें तसो चिंतेचो विशय आनी भयभीत वातावरण हें डेफिनेटली आसा. सरकाराचो प्रयत्न आसा की मॅक्झिमम बऱ्या तरेची सुविधा लोकांक उपलब्ध करून दिवप पण संख्या तितली जाता की खूब त्रास जावपाक लागलो आसा. लोकांक बेडी सोदपाक आसत किंवा बाकीचो ऑक्सिजनाचो विशय आसत ह्या संदर्भात लोकांक एक चिंता निर्माण जाता आनी ताका लागून आज आमी पळयतात सरकारान गेल्या आठवड्याक सांगलें की बंद करपाक जाय पण रिस्ट्रिक्शनां सरकारान थोडी घालून सुद्दां मोठ्या प्रमाणात लोकांनी खुशीन बंद केल्लें आसा. सगळ्यांक अपील करता गरजेनुसार लोकांनी भायर सरचें न्हय आनी खरोखरच गरज आसा जाल्यारूच भायर सरचें. हें जर आमी केलें जाल्यार आमी सेल्फ डिसिप्लीन रावले जाल्यारूच हाचेर आमी कंट्रोल करपाक शकतले. हांवें पर्सनली म्हाज्या लेवलाचेर हांवें लोकां कडेन मागला की तुमी लॉकडावन जो आसा तो एक्सटेंड करचो. हांव इंडिव्हिज्युअली लॉकडावन एकटोच करूंक शकना. म्हाका तुमचो सगळ्यांचो आदार जाय, सगळ्यांचो सपोर्ट जाय. सगळे जर आमी एक जायत जाल्यार आमी ते लॉकडावन सक्सेसफूल करूंक शकता. मेन म्हापसा बाजारांत थंय आसा ते लोक जे जमा जातात ते सगळे थंयच कॉन्सन्ट्रेशनान थंय एकठांय जाता. सो थंय खंय तरी आमकां एक बॅलन्स करपा खातीर थंय एक मेंटेन करचें पडटलें. थंय तर Verna Panchayat, Kortali Panchayat and the Sukor Panchayat have decided to go on voluntary lockdown as a precautionary measure as cases are rising. आनी कित्याक एक कॉन्स्टिट्युशन तिनूय एकीकडे आसल्या कारणान ते करपाक जालें. कित्याक आमी जर ओपन दवरले जाल्यार ते लोक सगळे जे सालेचे लोक आसात ते सगळे हांगा येतले आनी हांगासर आमकां कोरोना दिवन येतले. सो आमकां नाका त्या खातीर आमी आयज डिसिजन घेतलें की ना आमी आमगे हे टायमार आमचे बंद दवरतले म्हणून. सकाळीं मॉर्निंग 7 o'clock to 1 o'clock चालू आसतलें तेज्या उपरांत स्ट्रिक्टली बंद. पूण अशें जे गाडयो घेवन भोंवता हें घेवन भोंवता त्या भुरग्यांक युथाक कितें अपील आसा? ना आमी अपील करपाक आमी आयच्यान आमी गाडी भोंवतले विथ मायक सगळ्या लोकांक सुपरच्या लोकांक सांगपाक की तुमी भायर सरो नाका. त्या जंक्शनाचेर लोक भुरगे बियरी घेवन बसतात ते आमी स्ट्रिक्टली तांकां पुलीस घालून ते बंद करतले आनी दिवचे ना. आमी करूंक कोणाक दिवचे ना. आनी हे जे आसा स्ट्रिक्टली आमचे ते अप टू 9 पासून मंडे पासून आसा. कित्याक ज्यो केसी आसा ती कमी जावपाक जाय आमकां. सुपूरच्या लोकांनी जे ऑक्सिमीटर लोकां कडेन आसात समजा एक्स्ट्रा सुबेज आहात जे कोणाचे पेशंट जाल्ले आनी आतां बरे लोक आसात तेंच्यांनी सुकूर पंचायतीन हाडून दिवचे वीथ तेंचें नांव रजिस्टर करतले आमी परते तांकां दितले. कित्याक लोकांची मांग आसा आनी शॉर्टेज आसात. As cases rise, the New Market Association has decided to keep the market shut till next Monday. Listen in. आज सोमार एक्चुअली आज आमी ओपन करपाक सोडलेलें. एक्चुअली मडगांवां इतले केसी वाडल्या. हॉस्पिटलां लुगाड कांयच ना, ऑक्सिजन ना, खाटी ना. प्रायवेट जाल्यार प्रायवेटा मेळना आनी गव्हर्मेंट जाल्यार गव्हर्मेंट मेळटा. म्हणून आमी आयज डिसिजन घेता नेक्स्ट सोमारा आमी ओपन करता म्हणून. कित्याक कोवीड इतलें वाडलां एक्चुअली मडगांवा सायडीन आनी पयस साकून मडगांवा लोक येता खंयचे ते
कोवीड घेवन येता हांगा आनी आमकां त्रासां उडयता. आज कोविड पॅन्डेमीक ऑल ओव्हर गोवा पसरलेलें आसा. आज हांव मार्केटान येयल्लो तर आमच्या प्रेजिडेंटान एक डिसिजन घेतला फुडलो सोमार सुद्दां मार्केट बंद दवरचें म्हणून. त्यांचो रिपोर्ट एक डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान सुद्दां एक नंबर दिल्लो आसा. पूण ते नंबराचेर ते फ्रेंडांचे जे हालत कितें आसा ती विचारपा लागून आमी फोन करतात थंय. पूण तेंची हालत कशी आसा आनी तो कसो आसा तेजी तब्येत कशी आसा ती सुद्दां आमकां एक इन्फॉर्मेशन मेळपाक खूब मुश्कील जाता. गव्हर्मेंट सगळें सांगता आमचे कडेन ऑक्सिजन आसा, आमचे कडेन इंजेक्शनां आसा, आमचे कडेन ट्रिटमेंट जाता. जोर येयलो काय ताबडतोब हॉस्पिटलांत एडमीट जावन सांगता. म्हाका एक लायव्ह एक उदाहरण दिता. जो मनीस सकाळचो 11 एडमीट जालो तो खाटी सकयल खाट नासतना सकयल बसोन न्हिदोन ताणें काडल्या. तेजे कडेन मोबायलार उलोवपाची एक परिस्थिती ना. The newly elected Sakali municipality chairperson also says that they will shut down the local market to avoid crowding. सांखळे बाजार जावचो न्हू म्हणून आमी 2 दीस पयलीं प्रेसार नोट दिल्लो कितें बाजारात एसेन्शियल कितें आसा पळय तेच लोक येवपाचे म्हणजे भाजी आनी फ्रुट्सवाले बी. मात हांगा गर्दी जाल्ल्या कारणान आमी सीओक पयलीं इंटिमेशन दिल्लें डेप्युटी कलेक्टराक कितें 2 पुलीस आमकां दिवचे म्हणून. मात तेणी ते मातशें लेट पावयले. आमी आतां आमचो बाजारांत चड लोक ना, आमी बाजार सुरसुरीत केल्लो आसा. आतां आमचो ह्यान फुडें 2-3 बाजार बंद आसतले. हे पयलींच आमी लोकांक सांगता कोवीड सिच्युएशन आसा, लोकांनी आपल्या जिवा कडेन घाई करपाची ना, जीव आपलो धोक्यात घालपाचो ना. एक दीस कमी खाल्ले म्हणून कांय जावचें ना. Sandeep Kamolkar, Mahesh Goekar, Hiru Mahali and William Rodrigues for Goa 365 from Margaon, Sakali, Vasco and Panaji. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. After the 3-day weekend lockdown, the government has announced a week of restrictions. The Chief Minister on Sunday appealed to the people to observe the protocols. However, though it is a quiet in most places in Goa, it looks like Goa on a Sunday, with people on the streets in their shorts and t-shirts on their bikes. Here's more. Here are the visuals of Panaji, the capital, on Monday. Here is our reporter Ramesh speaking to us from Naveli, Kokoli and the surrounding areas. आज आम्ही आसात, आज नावेली ह्या जाग्याचेर आसात. आज सगळ्यांनी तुम पळयले कडेन आसा की जे लॉकडावन आसा तें वाडले कडेन आसा. आनीक हेजो परिणाम असो कांयच जाल्लो ना, कित्याक लोक स्मुथली जे आपल्याले बाजार आसा तो करता. गर्दी करनासतना शॉपाचेर आपल्याले सोशल डिस्टन्स दवरून मास्क यूज करून हो आज करता. आज हो लॉकडावन करून बऱ्याक पडले, कित्याक केसीस आज सुद्दां खूब जाले कडेन आसात, डेथ वाडले कडेन आसा. हांगा सगळे नॉर्मल आसतना फक्त एकच कितें की जो मडको आसा तो चालू आसा आनी मडको फूल स्विंग चालू आसा. हेजेर खंय तरी एक बंधन हाडचें अशें लोक मागतात, कित्याक सगळें बंद आसतना तें कितें चालू अशें लोक उलयतात. गोवा 365 खातीर नावेल साकून रमेश नायक रावता. Watch the visuals from Mapsa.
our reporting team from all over the state. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Girdoli, Chandor and Sa Jose de Ariel locals met Sahu, General Manager Projects, Railway Vikas Nigam Limited at his office at Fatoda and demanded that he stop the railway double tracking work immediately, citing that the Supreme Court appointed CEC report. Locals have been protesting this issue for some time now. The CSC report असो येलो हा रेल्वे डबल ट्रॅकिंग हा तें बंद अजून पासून मुगऱ्या गांवांत काम चलता ट्रेसपास करून म्हणजे प्रॉपर्टी तेंगे एक्वायर जायनासतना सो ताका लागून आमी तेका विचारले कित्याक लागून तुमी काम कोताय कितें कात काम सो पंचायता कडेन गेले जाल्यार पंचायत म्हणटा आपल्या कांय तेणें बरोवन गेल ना आपल्या कडेन NOC कांय गेल ना म्हणून सर्वे नंबर 77/1 77/2 लँड एक्वायर करपाक रेल्वेन मागलोले बट लँड एक्वायर अजून जाल ना तेंगेली ट्रेसपास करीत आहाय ताका लागून आमी पयर हाडायले तेंगे काम करूं दिवना आयज थिंग हांवें काम सतमा आमी हेजे बरें येयले विचारपाक सावू हें कितें काम विचारपाक सो सावू कडेन आन्सर ना तेजेर कितें सांगपाक सावू डॉज कोता सगळें आतां ते कॉन्ट्रॅक्टर जावन उलयता पयलीं ते PM आनी PM जावन उलयताले म्हळ्यार आपण येयला आपण रेल्वे ऑफिशियल म्हूण आज दिसा जाल्यार म्हणटा आमी कॉन्ट्रॅक्टरान काम करूं जाय म्हाका दिसता आतां हिंगा सरकारान आतां आपल्याक पांय भितो घालूं जायो सरकार होग रावलो आहा कोविड म्हणा आनी दुसरी काम कोताय एसेन्शियल सर्विसीस म्हणटा आनी माती हाडपा लायताय मात खूंय प्रोडक्ट जायना खूंय तरी दोंगर कातरूं पडटा आनी माती हाडूं पडटा हें पळय चांदोर आनी गिरदोली गांवांत तेणें हाडयलां सो सरकार आनी कोण आसलेले पडे पॉलिटिशियन तेणी आतां हेजेर दखल घेवपाक गरज आहा दिसत म्हाका इलेक्शन टायमाक उठ नाकाय आतां लोकांचें सिट्युएशन दुयेंसान बरें ना जालां आनी आतां आनी पाड घाताय गांव ताका लागून हांव सगळ्यांक मागोता हिंग कितें जात पडे तें बंद करपाक अंटील हाडले सुप्रीम कोर्टाक फायनल ऑर्डर येना ते पर्यंत काम बंद जावपा जाय अशें आमकां दिसता आनी एक इम्पॉर्टंट गजाल आसा की चीफ मिनिस्टरान सगळ्यांचे मुखार हें उत्तर दिल्लें की CECचो जो रिपोर्ट येतलो तो आपूण पाळटलो ताजे प्रमाणे आपूण एक्शन घेतलो आयज CECचो रिपोर्ट आयला आनी क्लियरली सांगता की हे डबल ट्रॅकिंग बंद करूंक जाय जाल्यार CMचे जे उत्तर आसा ते ताणें आतां पाळूंक जाय आनी आयजूच ताणें ऑर्डर काडूंक जाय की हें काम सगळें बंद जावचें आनी पब्लीक फंड जे वेस्ट जाता ते जावचे न्हू. The ruling BJP suffered a major setback in the assembly elections to 5 states or union territories despite Prime Minister Narendra Modi and Home Minister Amit Shah spearheading the campaigning as the shadow of the coronavirus loomed over the country and West Bengal. In Bengal, the Trinamool Congress clinched an absolute majority. The BJP scored 0 in Kerala and could not make a dent in Tamil Nadu. It won in Assam. Goa State Unit BJP Chief Sadanand Tanawade speaks to Goa 365 on the issue. Listen in. ह्या पांचूय राज्यांचो निकाल पळयता आसतना असो पळोवपाक पळयता की ह्या 5 राज्यां भितर केवळ एकच राज्य जें आसा आसाम ह्या राज्या भितर भारतीय जनता पार्टीची सत्ता आशिल्ली BJP रूल करताली आसाम आनी ताका लागून थंयची सत्ता जी आसा ती परत रिपीट जाल्ली आसा आसामच्या जनतेन मोठ्या प्रमाणात भारतीय जनता पार्टीक थंय कौल दिल्लो आसा आनी पयलीं जे आमदार आयले तेच्या पेक्षा जास्त आमदार येवन परत आसामाक भारतीय जनता पार्टीची सत्ता जातली. पोंडिचेरी हांगा ह्यो संघ प्रदेश आसा थंय पयल्या वेळार भारतीय जनता पार्टी आनी थंयचे रिजनल पार्टी हांची अलायन्स जाली आनी फर्स्ट टायम कारण हाच्या पयलीं एक आमदार सुद्दां त्या विधानसभे भितर भारतीय जनता पार्टीचो नासलो थंय भारतीय जनता पार्टीचे सत्ता म्हणजे 30तले 16 निवडून येवन थंय भारतीय जनता पार्टीची हे सत्ता थंय जातली विथ अलायन्स. थंय काँग्रेसचे असले ते आसा ती तामिळनाडूच्या विधानसभे भितर भारतीय जनता पार्टीचो एकय आमदार नासलो आनी थंय AIADMK जी आसा तांच्या बरोबर भारतीय जनता पार्टीची अलायन्स जाल्ली. AIADMK ही थंय सत्ता करताले पूण आयज काल जो निकाल लागलो त्या निकाला भितर थंय DMK थंय तांकां लीड हे मेळिल्ली आसा मेजॉरिटी आनी DMK थंय सत्ता करतली. जांच्या बरोबर आमी अलायन्स केल्लो तांकां थंय तेंची बहुमत जावना पण भारतीय जनता पार्टीक थंय 4 आमदार जे आसा ते भारतीय जनता पार्टीचे निवडून आयिल्ले आसात. पयल्या वेळाचेर तामिळनाडू भितर विधानसभे भितर भारतीय जनता पार्टीची एंट्री जाली सावथाक. केरळ हांगासर भारतीय जनता पार्टीक तसो एकूय आमदार मेळूना. गेल्या वेळार एक आमदार आसलो पण ह्या वेळार एकय आमदार येवना.
आनी त्यामुळे थंय तशें अजुनूय भारतीय जनता पार्टीचे मोठे हें अशें अजुनूय ना. वेस्ट बेंगाला भितर तृणमूल काँग्रेस आसा ती थंय राज्य करताली. ममता बॅनर्जी च्या नेतृत्वाचे 2 टर्म तिणें केले, हो तिचो 3रो टर्म आशिल्लो. एक वातावरण अशें तयार जालें कारण की भारतीय जनता पार्टी सामकी क्लोजली जातली आनी कदाचित सत्तेरूय येवपाक शकता अशा तरेचें वातावरण सबंद देशभर जालें. पब्लिसिटी मोठी जाली. पण एक थंय जर आमी पळयलें जाल्यार भारतीय जनता पार्टीक 4% जी मतां पडलेलीं गेले निवडणुकीक 2016 ती ह्या निवडणुकीक 37% जाली. म्हणजे 34% ही मतां भितर थंय वेस्ट बेंगालाक वाड जाली. आनी भारतीय जनता पार्टीचे 3 जे आमदार असले त्या 3 आमदारां वयल्यान 75 आमदार म्हणजे 72 आमदार 72 आमदार हे वाडले. तशें जर पॉलिटिकली जर तुवें पळयलें जाल्यार भारतीय जनता पार्टी बऱ्या तरेन गेन जावपाक शकली. थोडे सेंट्रल मिनिस्टर जेंकां केल्ले ते थोडे थंय पराभूत जाले, बाबूल सुप्रियो वगैरे. पण ह्या संपूर्ण हाच्या भितर बेंगाला भितर ममताचे थंय राज्य आयलें, परतून रिपीट जालें, 3rd टायम हॅट्रीक जाली. पण ती स्वता आपल्या नंदीग्राम विधानसभेच्या हातून ती निवडणूक हारली. आतां हें सगळें पळयता आसतना हांवें पळोवंक जाय की आमकां तशी गेन जाले, पण जे थंय इतकीं वर्सां राज्य करपी कम्युनिस्ट जे आसा ते कम्युनिस्टांचो एकय थंय आमदार निवडून येवना आनी तांचो ओडशार जो आसा तो 4% पावलो. West Bengal, a major battlefield for BJP, led to the Mamata's TCP scored 213 seats, surging past the majority mark of 147. However, Didi suffered a major setback after she lost to her former lieutenant Suvendra Adhikari. In Assam, where BJP has scored an absolute majority in the past election, this time they missed the majority mark by a few seats. BJP scored 60 seats, Congress 29 seats, All India Democratic Front 16 and others 21. 64 is the majority mark for Assam. In Kerala, BJP faced a defeat and did not win a single seat. The LDF won a majority, the first time in a very long time that the winning alliance has come back to power. Puducherry, where the Congress government was dissolved days before the elections, had a neck-to-neck fight initially. However, the Congress failed to grab a majority this time after it managed to elect only 10 candidates when the majority mark is 16. The BJP alliance is in the lead to form the government. In Tamil Nadu, DMK got a clear majority and MK Stalin is all set to be the chief minister. William Rodrigues and Samip Narvenkar for Goa 365 from Panji. Now for the weather. Goa was lashed by unseasonal rains accompanied by thunder and lightning at a few places over the state of Goa. But there was no large change in the maximum temperature over North Goa and South Goa districts of the state. The highest maximum temperature of 34.3 degrees Celsius was recorded at Panjim. Watch some visuals of the rain. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook Goa365 TV and subscribe onto our YouTube channel Goa365 TV or download our app on both Android and iPhone. Keep watching.